सर आयज सकाळच्या टायमार एक न्यूज आयली डॉक्टर केतन भाटीकर जे फोंड्याच्यान लिडर आहले ते आतां आमच्या बरोबर ना. सो तुमकां हाचेर कशें पळयता सर तुमी? एक आज खरें म्हळ्यार एक दुर्दैवी घटना म्हणपाची, म्हणजे अशा प्रकारचें मरण, अशा प्रकारची घटना घडूंक जायना, पूण ती घडली. आणि त्यामुळे केतन भाटीकर जे आसा ताका स्नेक बायट जाल्या मुळेच आसा की रात्री ताका मरण आयलें. ही दुख्खद घटना सकाळ फुडें आमी उठना फुडें ती लक्षांत आयली. त्यामुळे म्हाका एक दिसता की केतन भाटीकरा सारको एक चळवळी आसा म्हणजे एक सामाजीक क्षेत्रांत, स्पोर्ट्स क्षेत्रांत ह्या आपली स्वताची एक भुमिका ताणें निभायल्ली आसा. आणि त्यामुळे राजकीय क्षेत्रांत तो दिसतालो की हो फुडलें एक बरो लिडर म्हणून जो आसा आनी फुडें येतलो. म्हणजे पयलीं ताजी कारकीर्द आसा, एमजीक आशिल्ली किंवा इंडिपेंडंट आशिल्ली किंवा मध्यंतरीक आतां तो काँग्रेसांतलो त्या पक्षां खंयच्या आसूं पूण एक बरो कार्यकर्तो म्हणजे समाजाच्या अनेक प्रकारचे विशय घेवन वतालो की अशा प्रकारच्या कार्यकर्ते अशा प्रकारचें निधन जावप जी आसा ही दुर्दैवी घटना आसा. आणि त्यामुळे हांव देवा कडेन मागतां तांच्या आत्म्याक शांती मेळूं दी आनी तांच्या घरच्या बाकी सगळ्यांक आसा न्ही तांकां दुख्ख सहन करपाचें आसा न्ही ताकद मेळची.